नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयज रामनवमी निमतान देशभरात तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. अयोध्येच्या राम मंदिरात खासा सुवाळो जातलो. 22 जानेवारी 2024 दिसा 500 वर्सांच्या संघर्षा उपरांत अयोध्येत राम मंदिर उक्तें जावन मुर्तीची प्रतिश्ठापना जाली. आयज रामलल्लाचो सूर्यतिलक करतले. रामलल्लाच्या मुर्तीचेर सूर्यकिरणांचो अभिषेक जातलो. हो सुवाळो दनपारां 12 वरांचेर सुरू जातलो. ह्या विधी वेळार सूर्याची किरणां 4 मिनटां खातीर मुर्तीच्या मुखार 75 मिलीमीटर वर्तुळाकार लिखतली. भाजपाचे लोकसभेचे उमेदवार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार पल्लवी धेंपो हांणी काल उमेदवारी अर्ज सादर केले. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी पणजे जिल्लोधिकारी कार्यालयात जाल्यार पल्लवी धेंपो हांणी मडगांव जिल्लोधिकारी कार्यालयात उमेदवारी अर्ज सादर केलो. उमेदवारी अर्ज सादर करतना दोनूय कडेन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, मंत्री, भाजप आमदार तशेंच कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. सबका साथ सबका विकास ह्या धोरणा वरवीं भाजपान उदरगत केल्या. संविधानाचेर घालो घातिल्ल्याचें सांगून काँग्रेस आनी विरोधक फटोवपाक लागल्यात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांणी जें संविधान भारताक दिलां तें आमचे खातीर प्राधान्य आसा. चंद्र आनी सूर्य जो मेरेन आसा तो मेरेन संविधान कायम उरतलें. अल्पसंख्यांकांक भेगडावपा खातीर संविधान बदलतले म्हणून चुकीचें सांगू नाकात. काँग्रेसीन सदांच जाती आनी धर्माच्या नांवाखाला प्रचार केला, मतां मागल्यात. भाजपाक जाती धर्माचेर मतां मागपाची गरज ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. काँग्रेसीची 60 वर्सां आनी मोदी सरकाराची 10 वर्सां हाची तुळा केल्यार उदरगतीची कामां मोदी हांच्या कार्यकाळात चड जाल्ल्याचें दिसून येतलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या राज्यांतले बरेच लोक गोंयांत उद्देगीक तशेंच वेवसायीक आस्थापनांनी नोकरी करतात. ह्या कामगारांक 26 एप्रिलाक जावपी मतदानाच्या दुसऱ्या पावण्यार आपल्या राज्यांत वचून मतदान करप शक्य जावचें म्हूण सरकारान सुटी जाहीर केल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. इतल्या मजगतीं 7 मे दिसा गोंयांत लोकसभे खातीर मतदान जातलें. हे दिसा सुद्दां सरकारान पगारी सुटी जाहीर केल्या. फोंडेच्या श्री शारदा ग्रंथ प्रसारक संस्थे वतीन बायला रोग तज्ञ डॉ. रेवा दुभाशी हांच्या पाळी आनी बरेचकाही ह्या बायलांच्या भलायके विशयीच्या लेखासंग्रहाचो पुस्तक प्रकाशन सुवाळो जालो. हे वेळार मुखेल सोयरे म्हण डॉ. केदार पडते, मानाचे सोयरे म्हण डॉ. शेखर साळकार, बरोवपी डॉ. रेवा दुभाशी तशेंच डॉ. सर्वेश दुभाशी हजर आशिल्ले. आयची बदललेली जिणेशैली, चुकीचो आहार आनी हेर कांय कारणांक लागून पयलींच्या तुळेंत चलयांक मासीक पाळी कमी वयात येवपाचें प्रमाण वाडलां. मासीक पाळी ही सैमीक गोश्ट, ते विशीं चलयांनी आनी तांच्या पालकांनी गोंदळून वचचें न्हय. हे विशीं पालकांनी चलयांचें योग्य पद्दतीन समजावन सांगप आनी ते दिश्ट्या तांकां तयार करप गरजेचें आसा अशें डॉ. केदार पडते हांणी म्हळें. पुस्तका वरवीं मासीक पाळी ही सर्वसामान्य गजाल आनी नैसर्गीक क्रिया ही गजाल सगळ्या मेरेन पावोवपाचो यत्न केला. देखून हाचे कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलूंक जाय आनी दादल्यांनी ताका साथ दिवंक जाय अशें बरोवपी डॉ. रेवा दुभाशी हांणी सांगलें. आयज राज्यांत व्हडा प्रमाणात स्तनाचो कांक्र आनी हेर कांकरांची दुयेंसां वाडल्यात. बायलांनी आपल्या भलायके विशीं जागृत रावन वेळेर तपासणी करूंक जाय अशें डॉ. शेखर साळकर हांणी सांगलें. कालसावन राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी जल पखवाडा कार्यावळी सुरू जाल्यात. दर वर्सा 16 ते 30 एप्रिल अशे 15 दीस उदक पंदरस म्हूण मनयतात. कुर्टी फोंडेच्या श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे विद्यार्थी आनी शिक्षकांनी केरी विजयादुर्गा तळ्याच्या वाठाराक भेट दिली. आमच्या जाण्टेल्यांनी उदकांच्या संवर्धनाची केल्ली शास्त्रीय रचणूक अजून मेरेन कितली प्रभावी आसा ते प्राचार्य सुभाष जाण हांणी ह्या वेळार सांगलें. विद्यार्थी आनी शिक्षक अशे 40 जाण ह्या अभ्यास भोंवडेंत वांटेकार जाल्ले. मजगतीं राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी जलशक्ती अभियाना खाला उदकाचें संवर्धन ह्या विशयाचेर कार्यावळी आंखच्यो अशें समग्र शिक्षा विभागाच्या प्रकल्प संचालकांनी कळीत केलां. ही उदका पंदरस दर वर्सा मनयतात. सगळ्या शाळांनी, शिक्षणीक संस्थांनी, विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालक समित्यांनी ह्या कार्यावळीत सक्रीय सहभाग घेवचो अशें तांणी कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.